गोयच्या महामार्गा देगेक शेतांतले गावठी उत्पन्न विकप्यांक हक्काची सुवात दिवची अशी मागणी केपेचो आमदार एल्टन डिकॉस्टान तशेंच सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकार आनी फातोडेचो आमदार विजय सरदेसायान केली। पंचायत पावण्यार न्हय जाल्यार मतदारसंघ पावण्यार हांका बाजारा खातीर शेड बांदून दितले। हो बाजार शेतकारांच्या 10 किलोमिटराच्या क्षेत्रा भितर आसतलो अशें आश्वासन मुख्यमंत्र्यान दिल्या। ही आमगेलो लोक आतां हायवेचेर बसता सारको आनी ट्युरिस्ट रेंट अ कार घेवन दिसाक एक एक्सिडंट जाता। सो ते इतली रॅश ड्रायव्हिंग कोताय कित्याक इट इज अ रिस्क। आनी म्हाका दिसता आमगेले बाळ्ळी केपें नाल्यार मारगांव आमकां एक जाग दिवचो हे ट्रायबलाक हेंगे तेंगेले हे विकपाक। अदरवायज आतां आमकां जागी न्हय आमी जाग सांगिल तें काम मातशें ते कांसवा भाशेन वयताय, तुमगे गोड्या भाशेन वयता आमगे कांसवा भाशेन वयताय। सो हांव मागतां तुकोडे एटलिस्ट आमकां हे भावांक आमगेले एसटी लोकांक जे 3-4 म्हयने काम करून ओरोस काडटाय हे तेंगे प्रोडक्ट विकपाक मातशें ते सिरियस रावन आमकां एक जाग दी आनी हांव तेंका त्या जाग्यार प्लेस कोता। जो ट्रायबलाचो फंड आसा आतां बाकीचे सगळे मेन्शन केल्ले आसा कलिग्सान, जो ट्रायबलाचो फंड आसा तो अनयुटिलायज आसता आनी अनयुटिलायज आसल्या कारणान इम्प्लिमेंटेशन टायम टू टायम जायना। कित्याक आतां एकूच आतां हितून आन्सर दिला तो एकूच ट्रायबल जो मार्केट आसा बाणस्तारी हो एकूच आन्सर दिल्लो आसा, बट बाकीचे खंय ट्रायबल मार्केट म्हणून सेटअप केल्लो ना। आमच्या मतदारसंघात बसून सांत आंद्रेन बसून कितलेशे एग्रीकल्चर प्रोड्यूस जाता, जावं आमचे नुस्तें बसून खुबशे ट्रायबल आमचे आसा ते धरून हाडटा। सो तांकां खंय ना खंय मार्केट जाय। आनी तुमी पळयलां आसतलें हायवेचेर जशें बाकीचे कलिग्सान सांगलें की हायवेचेर सगळ्याक आमच्या ट्रायबलांक बसचें पडटा आनी खरें म्हटल्यार ते डेंजरस आसा की थंय बसलें जाल्यार कितेंय अपघात जावपाक शकता। सो हेका लागून जो मार्केट प्लेसीस सेटअप जाता तितले बेगीन करच्यो ही आमची मागणी आसा। जर शेतकार जे आहात, जे ट्रायबल कम्युनिटीचे आहा आनी आतां आलेशान सांगले ते भशेन इकॉनॉमिकली बॅकवर्ड बसून जे आहा, म्हज्या मतदारसंघान हांव जंय रावतां दवंडे अंबाजी हे लोक शेत रोयतात, भाजी रोयतात, तांकां भाजी घेवन मार्केटान वचपाचें ना, थंय तांकां सोंपो कॉन्ट्रॅक्टर खाता, तो ताजे हॅरेसमेंट करता, थंय प्रॉडक्ट त्या टायमार जर विकना जाल्यार तो पेड्यार जाता। सो तांकां ते थंयच विकूंक जाय। प्रत्येक पंचायतीन असो मार्केट करप शक्य ना, ते पयलीं सांगता। कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज ज्या जाग्याचेर हे प्रॉडक्ट सेल जाता मॅक्झिमम म्हणजे ट्युरिस्ट किंवा गाडयो थंय वता अशा जाग्याचेर जर म्हणजे रोड सायड रोड सोडून आमी तयारी आसा प्रत्येकान आयडेंटिफाय करचे आनी गव्हर्मेंट जागा आसा काय ना ती पयलीं पळोवची आनी त्या पद्दतीन स्मॉल मार्केट इट इज नॉट अ बिग थिंग, फक्त ताका एक स्मॉल शेड आनी तेंची सोय करून दिवपा खातीर आमी तयार आहा। बट एक गजाल आसा, आमी जे तयार करून दिता पळय न्ही 10 किलोमिटरच्या रेंजींतल्या लोकांनी तरी थंयच येवन बसूंक जाय। वेर्ना आमी एक केलें म्हळ्यार लोक परत आपल्याच शेताच्या वयर बसता थंयसरूच, थंय वचपाक बसना, ती 10 किलोमिटरच्या रेंजीन आसतले थंयच बसोंक जाय। इवन जर तशें जालें जाल्यारूच तेजो खंय तरी उपयोग जाता, ते येवन बसना, ते आपले 5 किलोमिटर तरी जावपाक जाय, नाजाल्यार शेताच्या वयले तेजेर बसत जाल्यार कितें फायदो, निदान 5 किलोमिटर्स तरी।